Internal roads are being neglected, highway is being looked at. And there is no proper compliance with the guidelines. You have your service lanes, which are very narrow. You have service lanes in entry and exit roads, which are very dangerously placed. कोण भायर सोदतना दुसरो येतलो मातलो तुका. So these are things in IRC code म्हणून आहा, Indian Roads Congress code is there. Ask your department to please ensure for road width, road safety, gradient, all these, if they follow these codal practices which are there, I think that we will be able to save a lot of lives. हजार बावीसान 538 झाले, 2023ान 510 झाले, 2024ान 504 झाले आनी 2025ान till date 257 झाले. टोटल स्पीकर सर, ह्या वर्सांनी 1809 इतले एक्सिडेंट झाले. आनी स्पीकर सर, ह्या हितून जो आमी पळयता, जो रिपोर्ट आयला, रिपोर्टान कितलेशे ब्लॅक स्पॉट्स हे दाखयल्ले आसा, एक्सिडेंटल प्रोन झोन दाखयल्ले आसा. आनी स्पीकर सर, हितून आमचो आमच्या मतदारसंघाचो एक स्ट्रेच आसा, जो बांबोलीम टू आगासायम, हो एनएच 66. आतां स्पीकर सर, अडेज वर्सां जाली, अडेज वर्सांनी स्पीकर सर, हांगा 16 मरणां केली एक्सिडेंट जावन. हे व्हेरी, स्पीकर सर, मातशें प्लीज, हे व्हेरी इम्पॉर्टंट आसा आनी हे मातशें अंडरस्टँड जावपाची गरज आसा, कित्याक हांगा चार ब्लॅक स्पॉट्स दाखयल्ले आसा ह्या स्ट्रेचार आनी हेजी जबाबदारी म्हाका दिसता सीएमान घेवपाची गरज आसा. आनी स्पीकर सर, म्हाका दिसता एक पब्लिकली अकाउंटेबल रोड मॅप जाय. रस्ते आमी सेफ करपाक हो रोड मॅप म्हणून क्लियर सीएमान रोड मॅप दाखोवचो. Which clearly has been due to poor maintenance of roads by the PWD, with failure to take due and prompt steps despite Honorable Supreme Court directives and orders of the state government. No doubt, 50% of the accident हातूंत हांवूय म्हणटा की रोड सिग्नल्स, बाकीचे सगळे जे आसा पळय न्ही, हे रिस्पॉन्सिबल आसतले, हांव ना म्हणना. आनी ताका लागून टायम टू टायम आमी पळयता की there is an lack of coordination between the departments. हो विशय बरोबर आसा. रोड केल्या उपरांत 15 दिसाच्या भितर परत खंयचे तरी दुसरें डिपार्टमेंट येता, इलेक्ट्रिसिटी आसतलें, केबल आसतलो किंवा वॉटर सप्लाय आसतलो, ते रोड फोडटा. स्पीकर सर, ह्या सिजनाच्या उपरांत आतां आमी almost it is 100% ban road digging without the permission of the PWD करता, 100% बॅन. आनी जर कोण कॉन्ट्रॅक्टर करीत जाल्यार ताका पूर्णता केल्ल्या तितक्याची फायन हे मारप, हे सर्कुलर हांव पीडब्ल्यूडींतल्यान काडपाक लायता. हे इतकें स्ट्रिक्टली केल्या उपरांत आनीक तरी कोण कॉन्ट्रॅक्टर जे आसा पळय न्ही, हे सहसा रोड